During a press conference, Chief Minister Pramod Sawant informed the media that Goa has clinched awards for Best Performing Small State overall, Best Performing Small State in Economy, Infrastructure, Tourism and Cleanliness, Most Improved Small State in Environment at State of the States Conclave 2019. While showing his appreciation to respected departments, Sawant said people should be patient in order to receive the best infrastructure. To the Honorable Chief Minister. Yes, sir. The next is Best Performing Small State for Economy, Infrastructure, Tourism and Cleanliness. At the same time, we have got in another category, Most Improved Small State for Environment. So all this is I say, tribute to the governance of Dr. Pramod Sawant. It is a continuous process right from Parikar time, but I think this clearly shows that the governance that he has given, the government he has led and the performance speaks in terms of awards. And I was just very carefully listening to what India Today had to say. Don't think these awards are just given as a matter of fact. We do very careful study analysis. We meet people, we look at the standard of living, we have our own parameters as press, and it is not for nothing that our awards are regarded. So at the conclaves of states, the state chief ministers get to discuss, ministers get to discuss and tell about the state. And based on their report afterwards, these awards are presented. So we are the proud recipients of these awards. That's all what I have to say. So rest I ask the Honorable Chief Minister. Thank you. Good afternoon. दोन अवॉर्ड जे आसा हे गोंय राज्या खातीर मेळ्ळेले आसा. एक द बेस्ट परफॉर्मिंग स्मॉल स्टेट्स इन इकॉनॉमी, इन्फ्रास्ट्रक्चर, टुरिजम एंड क्लिनिनेस, मोस्ट इम्प्रूव्ड स्मॉल स्टेट इन एनवायरमेंट. ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जो एक अवॉर्ड मेळ्ळा. दुसरो अवॉर्ड जो आसा विच इज द बेस्ट परफॉर्मिंग स्मॉल स्टेट ओवरऑल. एक गोष्ट जर लक्षात घेतली आसत म्हणजे बेस्ट परफॉर्मिंग स्मॉल स्टेट्स ज्यो सगळ्यो स्मॉल स्टेट्स आसात, दिल्ली, पॉंडिचेरी, अरुणाचल, मिझोरम, सिक्कीम, ओके, नागालँड, आसाम, त्रिपुरा, ह्या सगळ्या स्टेटींतल्यान एक म्हणजे बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट म्हणून गोंय राज्याचो जो भोवमान फावो जाला त्या बद्दल म्हजे कॅबिनेट कलिग्स सगळे जाण म्हणजे 11 जाण कॅबिनेट कलिग्स आनी एडमिनिस्ट्रेशनांतले सगळ्यांचो हांव आभारी आसा. सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता की सगळे जाण आपआपल्या डिपार्टमेंटात एकदम बरें काम करता म्हणूनच बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट हे गोंय राज्या खातीर फावो जाला. त्या खातीर परत एकदा हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. दुसरो अवॉर्ड जो आमकां मेळ्ळा विच इज इन इकॉनॉमी, इन्फ्रास्ट्रक्चर, टुरिजम, क्लिनिनेस आनी द मोस्ट इम्प्रूव्ड एनवायरमेंट. हातूंतल्यान GSIDC आसूं किंवा अंडर PWD आसूं, ह्यांच्या अंतर्गत जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी स्टेटींत करपाक घेतलां हेजेन बऱ्यापैकी कदाचित आमकां फुडलीं 2 वर्सां कंप्लीट जावपा खातीर लागतले, बट वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर फुडल्या 2 वर्सांनी आमी स्टेटीक दिवपाक शकतले. त्या खातीर हांव GSIDC आसूं किंवा PWD आसूं, इवन दो टुरिजम डिपार्टमेंट आसूं न्ही, हांचें अभिनंदन करता की टुरिजम सॅक्टरांत गोंयाक सदोदीत अवॉर्ड फावो जाता. परत एकदां हांव टुरिजम मिनिस्टर आसतलो, टुरिजम कॉर्पोरेशन आसतलें, हांच्याय दोगांचें हांव अभिनंदन करता. फॉर क्लिनिनेस आनी एनवायरमेंट हातूंतल्यान म्हजे बरोबर मिनिस्टर माविन आसा, मिनिस्टर मायकल आसा, वीज अगेन फॉर द एनवायरमेंट एंड सायन्स टेक्नॉलॉजी ताजे कडेन आसा आनी पुराय गोंय राज्यांत दवरपाचें काम हें ताज्या मिनिस्ट्रीच्या अंतर्गत येता. इवन दो द पंचायत मिनिस्टर माविन आसा, सगळ्या पंचायतींनी क्लिनिनेसचें बरें दवरपाचें काम हे राज्यांत पंचायतीच्या वतीन केलें वता. त्याय दोगांचें हांव अभिनंदन करता. आनी अशा पद्दतीन सगळ्यो मिनिस्ट्री वेवस्थीत रित्या काम करता. म्हणूनच तर इंडिया टुडे स्टेट ऑफ द स्टेट्स कॉन्क्लेव हातूंतल्यान हे दोनूय अवॉर्ड आमकां फावो जाला. आमचो प्रयत्न आसतलो की अजुनूय बी सगळ्या पॅरामिटरांनी इम्प्रूवमेंट करपाची. आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम म्हणजे द बेस्ट गव्हर्नन्स हाजेर सदोदीत फोकस करीत आसा. आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनांत अजुनूय सगळ्या हांच्या कडेन की बरें एडमिनिस्ट्रेशन लोकां पर्यंत दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा.
हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चरचे काम करता आसतना एकदां लोकांक त्रास जाता आमकां खबर आसा की पण बरेचशे कडेन त्रास जाता हेजो अर्थ रस्त्यार येवचें न्ही कारण बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय आसत जाल्यार थोडेशे पाशियेस काडप हें अत्यंत गरजेचें आसा आनी जुवारी ब्रीज आसूं किंवा नॅशनल हायवे आसूं म्हाका खबर आसा ब्लॉकेज जाता तातूंतल्यान आमी पर्याय काडपाचो प्रयत्न हो आमी सदोदीत करीत आसा बट लोकांचें सहकार्य मेळत जाल्यार म्हाका दिसता तातूंतल्यानय आमकां वाट काडप शक्य जातलें थोडेशे जर दीस पाशियेस काडले जाल्यार म्हाका दिसता बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां मेळटलें